म्हादयचे उदक देवला एप्रिल मे मेरेन ती सुकी पडू येता मकोपाचो फुडारी सुदीन ढवळीकर म्हणटा जाल्यार मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत म्हणटा म्हादय वळोवपा खातीर परवानगी मेळोवपाचे कर्नाटकान कसलेय यत्न केले जाल्यार गोंय ताका विरोध करतले। सुदीन ढवळीकाराचे टिमीन कणकुंबी सावन काय फोटे काढून हाडल्यात। हे फोटे दाखोवन आदले परस म्हादयचे उदक कितले उणें जालां तें दाखोवपाचो तेणें यत्न केलो। लोकांनी आतां चळवळ उबी करची आनी म्हादय वाचोवपी सरकार हाडचें असो उलोय तेणें गोंयकारांक मारला। पयलो म्हणजे वयल्यान जेन्ना येता तेन्ना उदक जवळ जवळ 1.5 मिटर कमी जालां हायटी। त्यानंतर जेन्ना सकयल देंवता तेन्ना तें आनी कमी जालां। ही मुर्ती पळयल्या नंतर कळटा। तिसरी गजाल आसा ती ताजे सकयल आयले नंतर इल्लें इल्लें कमी जायत आसा। मुखार आयल्या नंतर उदक आटना हें दिसपाक लागता आनी जेन्ना सकयल पावता तेन्ना तें जें खळखळ करून आवाज करत येताले ताचो आवाज बंद जाला आनी ताचो इम्पॅक्ट इमिजिएट आमकां वॉटर सप्लाय प्लांटार जातलो आनी कालांतरान फुडल्या 10 वर्सांत आमचें डेजर्ट तयार जातलें आनी जें सलायन वॉटर आसा तें मॅक्झिमम लेवल जेन्ना हाय टायड आसता तेन्ना भितर सरतलें। काल जेन्ना म्हजो मनीस हे सगळे फोटो घेवन आयलो ते सगळे हांव वॉट्सॅप करता तुमकां। जेन्ना आयलो तेन्ना म्हाका कळ्ळें की 1 मिटर हायटीचें जें उदक आशिल्लें तें आज जवळ 60 सकयल आयिल्लें आसा। आजून आमी मार्च म्हयनो चालू जाला, आमचे कडेन एप्रील आनी मे आसा। आमची परिस्थिती एप्रील मेत कितें जातली ही हांव आत्तां सांगूंक शकना। अंदू प्रत्येक 8-8 दिसान आमचे मनीस जे हांवें घाल्या ते इन्स्पेक्ट करतले आनी जन आंदोलन जाले शिवाय आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे दोळे उगडचे ना, गोवा गव्हर्मेंटाचे दोळे उगडचे ना। अशा परिस्थितींत अशें जर मुखार जायत जाल्यार आमची परिस्थिती गोंयची सगळ्यांची कितें जातली हें आमी आज चिंतपाची आवश्यकता आसा आनी तेंच चिंतून हाजे मुखार आमी खंयचें सरकार येवपाक जाय, खंयचें कितें करपाक जाय हें पळोवपाची आवश्यकता आसा। सुदिनान कितें सांगलें तेचेर मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान प्रतिक्रिया दिली ना, पूण कर्नाटकान कसली आगळीक केली जाल्यार सर्वोच्च न्यायालयाचे नदरेक ती हाडून दितले आनी कितेंय करतले जाल्यार नव्यान परवानगी घेवपाक लायतले अशें मात तेणें सांगलें। वो मुझे पता नहीं कनकुंबी में कौन आया था कौन नहीं, मैं लेकिन इतना बता देता हूँ वी आर वेटिंग फॉर द जुलै। बट जुलैचे प्रिपेरेशन जे आसा पळय न्हू हें आमी आतां पासून सुरू केलां। ऑलरेडी तेंच्यांनी जें वायोलेशन केलां आनी बाकीचें सगळें केलां हे सुप्रीम कोर्टाच्या नदरेक आमी हाडून दितले। मीनवायल इन कोऑर्डिनेशन विथ द सेंट्रल गव्हर्मेंट जे तांकां आमकां ज्या जाग्यार फायल करपाक जाय त्या डिपार्टमेंटाक तांकां NOCs ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो दिवच्यो न्ही। म्हणजे आयदर ते वायल्ड लायफ सेंच्युरी आसतली किंवा थंयसरलें जलसंवर्धन मंत्रालय आसतलें ह्या सगळ्यां कडेन आमी फायल करतले की तांकां हाज्या फुडें खंयच्योच NOCs ज्यो आसा त्यो दिवच्यो न्ही। वी आर फायलिंग विदीन 2 to 3 days। पणजेच्यान आमचे व्हिडिओ पत्रकार यशवंत परब आनी अमर चावरिया।